पुढे गेले जाल्यार जर ही जी केबलाची हे घातल्या जी सगळे कडेन आयज केबल घालून ताणें आयज जी उधळपट्टी हे केल्ली आसा उधळपट्टी केल्ली आसा जो फंड आसा तेजी उधळपट्टी केल्ली आसा अक्षरशा सगळे कडेन फोडून उडयल्ले आसा रस्ते डांबरीकरण हांगा जर आमी केन्ना पळोवंकूच ना मडकय मतदारसंघात हांव प्रेस मिडियाक जावं कोणी जो तो वचून खंय कॅम्पेन करता तांकां आपयता मुद्दम मडकय मतदारसंघाचो एक दौरो करचो तुमी आनी पळोवचें हांगा मडकय मतदारसंघ कसो आसता सगळे कडेन ताणें जी ट्रेंच मारलेले आसा ते ट्रेंच तशेंच आसा जे पावसाचे पयलीं मेयान स्टार्ट केल्ले आनी आतां तांकां ते भरपा मेळना तितून लोकांचे बॅकबोन मोडलेलो आसा स्पॉन्डलायसीस प्रॉब्लेम जाल्लो आसा प्रत्येकाचे गाडयांचे पार्ट्स गेल्ले आसा आनी हे पार्ट्स हे सगळे हो दितलो काय म्हणून हे जे इतको ट्रस्टा कडेन इतको हेका मोज जाल्लो आसा पळय हे ट्रस्टा कडेन तेजे आसा काय म्हणून हे ट्रस्टाच्यान खंयचे पयशे येता कोणाक जॉब लावन कितके पयशे ते ट्रस्टा मार्फत वयता हे सगळ्यांक खबर आसा आयज तेणें तें ओपन करपाची गरज आसा आनी तुका सांगता तुका परत एकदां चॅलेंज करता की तुका दाखयल्लेच आसा जो शेजारा आमदार आसा तुका सांगलेलो तुज्या मतदारसंघात आरजी घुसलेलो आसा आनी आरजी तुका आतां लोळयले शिवाय रावचेच ना हेच ते चिखलान तुका लोळयले शिवाय आमी रावचे ना आनी तुका जे तुवें हे जर हायक जर फाटीं घेयना जाल्यार फुडलो स्टेप आसतलो तो भयानक आसतलो आनी इतकें सांगता लोकांक हेका भिवो नाका